Please leave your message for 3. पवित्र कुसाचे करुये निवार आमकां आमचे देवा आमच्या अनुस्मानाचे बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. सौतमंत देवा सोरपडिता बाबा स्वर्गार आनी पृथ्वीचेर उसणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो आमकां बरी तान सांबाळलो पोस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले ताका कुसात सोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्या मदें देंवलो तिसरे दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोरपडिता देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तां जिव्या आनी मेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सौतमंता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकदार पातांचे भोगसणे कुडीचें जिवणपण सासाचें जिवीत आमेन. आमेन. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुज्या रायज आमकां येवंक तुजी कशी स्वर्गा जाता तशें संवसारान जावं. आमचो दिसपतो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां आतांनी परत दिवं नाका पण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कुरपेन बोलेले सोरेस पोज टाय आसा वस्त्र्या मरें तूं सुडो आनी सुडोचो पूज जेजू. भाग्यवान मरिया देवाचे माये आमा बापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलेले सोरेस पोज टाय आसा वस्त्र्या मरें तूं सुडो आनी सुडोचो पूज जेजू. भाग्यवान मरिया देवाचे माये आमा बापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलेले सोरेस पोज टाय आसा वस्त्र्या मरें तूं सुडो आनी सुडोचो पूज जेजू. भाग्यवान मरिया देवाचे माये आमा बापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आती आतां आनी सदांच सदांकाळ आमेन. मोगाला बापा मोगाल भाव भयणीनो मनीस एक जुनवो न्हय समाजान ताका दुसऱ्यांची गरज पडटोच आयज संवसाराची इतली उदरगत जाल्या की मनशां एकामेकाच्या संबंदान वाडोवंक विसरल्यांत. एकसुरपण जावन आसा मनशाचें व्हडलें देणें. आयज आमी तेच सांत जे एकसुरपणाक लागून मरोन गेल्यान तांच्या पासत मागुया. देवान असल्या आत्म्याची काकलूट करूंक ह्या तेसाची मांडावळ कोत्ता सांतांतून नावेती आनी सान मात्यूव मायना मानशेर देवान सायबिणीची मोजोतीन तांच्या सगळ्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूंक तांकां देवाची कृपा मागुया. पयलो गूट तुमी जेजू क्रिस्त आपलेच पोरीन तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो. देवाची उतर तांकां म्हणलें जिवो आसा तांकां तुमी मेलेल्या मोदें कित्याक म्हूण सोदतात. देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर गाडी घे तुझे काकलुतीचे तोले एकाकलुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर गाडी घे तुझे काकलुतीचे तोले एकाकलुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर गाडी घे
बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वर गाडी घे तुझे कुतीचे डोळे एका कुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वर गाडी घे तुझे कुतीचे डोळे एका कुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वर गाडी घे तुझे कुतीचे डोळे एका कुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वर गाडी घे तुझे कुतीचे डोळे एका कुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वर गाडी घे तुझे कुतीचे डोळे एका कुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वर गाडी घे तुझे कुतीचे डोळे एका कुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वर गाडी घे तुझे कुतीचे डोळे ओनोस बाबा गाणी पुता आणि स्पिरिट संत so worthy, oh so santo, so दुसरो गुट सोमी जेजू ख्रिस्त जिवन जातूस 40 दिसांनी पोरजूल जावन स्वर्गात चडलो. हे सांगल्या उपरांत ते पोलेतात थंयच आसतना जेजू देवान वयर वयर उबारून व्हेलो आनी तांच्या दोळ्या मुखार व्हेलो एका कुपान ताका लिपयलो. Kakutyचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वर गाडी घे तुझे कुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वर गाडी घे तुझे कुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वर गाडी घे
देवा बापाच्या मोगाचे दिवे ओळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पापी वर्गाडीगे तुझे काकुतीचे कोणे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दिवे ओळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पापी वर्गाडीगे तुझे काकुतीचे कोणे काकुतीचे माये देवा बापाचे मोगाचे दिवे ओळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पापी वर्गाडीगे तुझे काकुतीचे कोणे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दिवे ओळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पापी वर्गाडीगे तुझे काकुतीचे कोणे काकुतीचे माये देवा बापाचे मोगाचे दिवे ओळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पापी वर्गाडीगे तुझे काकुतीचे कोणे काकुतीचे माये देवा बापाचे मोगाचे दिवे ओळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पापी वर्गाडीगे तुझे काकुतीचे कोणे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दिवे ओळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पापी वर्गाडीगे तुझे काकुतीचे कोणे नोच बापा आणि पुता आणि स्पिरिता Santo so suave so santo soda sorbota oshesa तिसरो गूट सोम्या जेजू स्वर्गार वेतोस पाटुलो आत्म्यांक तनाक मारलेली सुवाते जुं असले उपकार बरी नापोसल 50व्या दिसाच्या उत्सवात सोमयार 3 सगळीं एकाच सुवाते जमलोलीं आसलीं आनी उज्याच्यो कोशो जिबो तांकां दिश्टी पडल्यो आनी तीं सगळीं पवित्र आत्म्यान बोल्लीं काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दिवे ओळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्यावर काढी तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दिवे ओळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्यावर काढी तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दिवे ओळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्यावर काढी तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या
बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुताचे गायन आणि आम्ही पाप्यावर काढिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे नाही देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुताचे गायन आणि आम्ही पाप्यावर काढिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे नाही देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुताचे गायन आणि आम्ही पाप्यावर काढिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे नाही देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुताचे गायन आणि आम्ही पाप्यावर काढिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे नाही देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुताचे गायन आणि आम्ही पाप्यावर काढिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे नाही देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुताचे गायन आणि आम्ही पाप्यावर काढिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे नाही देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुताचे गायन आणि आम्ही पाप्यावर काढिके तुझे काकुतीचे डोळे नोट बापा कानी पुता आणि स्पिरिता Santo Sosolani Tozotata Sona Sormo Kaoshisa चवथो गूट सोमया जेजूच्या मोडना उपरांत 100 वर्सांनी आमकार मुरयेक एक कुडी वतमेसीस स्वर्गार वेली तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र खुणान दिश्टी पडली सुर्याच्या ओर्जोलान न्हेसलोली एक बायल काकुतीचे माये देवा बापाचे मोगाचे दिवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्यावर काढिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाचे मोगाचे दिवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्यावर काढिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाचे मोगाचे दिवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्यावर काढिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाचे मोगाचे दिवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि
चिदवे बोल तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पापी मूर्खाईगे तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाचे मोगाचे दुवे ओळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पापी मूर्खाईगे तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाचे मोगाचे दुवे ओळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पापी मूर्खाईगे तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाचे मोगाचे दुवे ओळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पापी मूर्खाईगे तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे ओळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पापी मूर्खाईगे तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाचे मोगाचे दुवे ओळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पापी मूर्खाईगे तुझे काकुतीचे डोळे Nos Baba Gani Buddha Ani Spirit the Santa So Adi To So Zata So Da Sor Buddha Oshesa पांचवो अगूट पवित्र रित्वेन अंकारमाईच्या मस्तकार मुकुट घालून केली तिका स्वर्गार संवसाराची राणी तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र खुना दिश्टी पडली सूर्याच्या पोरजोलान न्हेसलेली एक बायल तिच्या पांयां तोला आसलेलो चोंद्री आनी तिच्या माथ्यार 12 नखेत्राचो मुकुट काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काडिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काडिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काडिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काडिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये
देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुताचे गायन आणि आम्ही पाप्यावर काडिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुताचे गायन आणि आम्ही पाप्यावर काडिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुताचे गायन आणि आम्ही पाप्यावर काडिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुताचे गायन आणि आम्ही पाप्यावर काडिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुताचे गायन आणि आम्ही पाप्यावर काडिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुताचे गायन आणि आम्ही पाप्यावर काडिके तुझे काकुतीचे डोळे Lord, Baba, Pakani Puta Ani Spirit the Santo Zosawadi Tosotata Zota Sorvo Da Oshesa नमान राणी काकुतीची माय तुझे आमचे जीवित अमृत आणि बरवसो आम्ही पोटेशी एवेची बालका तुका उलमात या तुकाच्या कळात असताना सुस्वाद सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्था आमचे दया शरातेनी तुझी काकुतीची नदर कर तू कोणवाले आणि मोगाय तुलो बाकवार मरे या पदेसा उपरांत तुझो पूज येसू आमकां दाखोय मोगाला बापा कोविड-19 ह्या संवसारभर पसरलेले पिडे वेळार तुझे काकुतीचे दोळे आमचेर घाल हे पिडेक लागून कोस त्रास सोंसतल्या आमच्या भाव भयणांक जेजूचे पुनर्जीवन पोवन बोरवांसो आनी संतोश हाडूं आमच्या संदेशकारांचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी तुजेरूच तांणी आपलो भावार थिरावंक आमकार मारीचे विनवणेन आमी तुजे लागीं मागता देवाचो आदार सदांकाल आमचे थंय आसूं अशें जावं
जमोया ताच्या मंदिरांत जमोया देवाच्या दोंगरात चडोया ताच्या मंदिरांत जमोया सर्वेस पोराचो porvo Sodora poros voto Sorves morace mondi Soglia porosus vote Devacia donra zoroya Tacia mondira zomoya Devacia donra zoroya Tacia mondira zomoya बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू तुमचे सोबे आसू आख्या संवसाराक वचात आनी सगळे रोचणेक शुभ वर्तमानान परगटात जेजूचो संदेश दुसऱ्यांक दिवन जेजूचो गोवाय आमी जाल्यात गाय आयच्या नोवेनाचो विशय जावन आसा मारये भशेन बरी खबर परगटाव तेदना जेजूचे कुशालकायेचे आमी गोवाय मारया आमची सोर्गीची आवय भुरग्यापणांत तावन ती देवाचो खूब मोग करताली आनी मागण्यांतल्यान आनी आपल्या चालत्या जिवितांतल्यान देवाक मानवता तसले जिवीत जियेताली देखून देवान तिका आपल्या पुताची आवय जावंक विचून काडली मारेन सदांच बरी खबर परगट केली देवाची खोशी जावंक मारयान आमकां आज एक खेरीत नमुनो तर मारयेचे विनवणेन आमी देवाची खोशी सगळ्या वेळार आमच्या जिवितांत पालूंक आनी तिचेच भाशेन बरी खबर परगटून जेजूची कुशालकायेचे आमी गोवाय जावंक आमकां बोल आनी कृपा मागता एकसुरपणान मरण गेल्यार ओतम्या पासत मागुया आपल्या जिवितांत तांकां तांच्या घरच्यांनी पासत भायर आयलीं देवान तांकां आपले वेंगेत घेवंक ह्या मिसा बलिदानांत देवा लागीं मागुया ह्या नोवेनाची मांडावळ करता सांत हातून नावेती आनी सांत माते मायनानी मानशेर देवान सायबिणीचे मजतीन तांच्या सगळ्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूंक तांकां देवाची कृपा मागुया हीच भावना आमच्या मनात धरून आमच्या पातकांचो उगडास करुया खेरीतपणी ज्या वेळार आमी जेजूचे गोवाय जावंक विसरल्यात ताची बरी खबर परगटूंक विसरल्यात आमचें जिवीत ताचें सोशिल्लें पयस घेवन गेल्यात देवाचें भोगसणें मागून ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत तयार जावया बराबर म्हणुया हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासत भाग्योंत सदांच आंकवार बरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन. प्रार्थुया काकलुत्सरा देवा आमी भोव ओस्कोत भुरगीं तुजी
देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताचे आवयचो उगडास कोत्ताना तिचे विनोनेन आमचे असोक्तायेंक आमकां बोळ दी म्हूण आनी आमचे खोटेपणांनी आमकां सुटय म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. भाग्योत पावलून कुरीतकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचो. भावा भयणीनो, शुभ वर्तमान पोरगोटचें काम म्हळ्यार म्हाका वडवीक न्हय, तो एक म्हाका कायदो. तें हांव पोरगोट करिना जाल्यार म्हजें कोटा. म्हजे खुशेन हें काम हांव करता जाल्यार म्हाका मजुरी मेळ्ळी. पूण म्हजे खुशे विणे हो कारबार म्हजे आदीन केला जाल्यार म्हजी मजुरी खंय आसा? शुभ वर्तमान म्हाका दिता ते होक सोडून हांव ते फुकट परगट्टा, तातूंच म्हजी मजुरी आसा. सगळ्या मनशां संबंदी हांव स्वाधीन जावनय सगळ्यांक जोडून घेवचे खातीर हांव सगळ्यांचो गुलाम जाला. असोक्तांक जोडून घेवंक असोक्तां बरोबर हांवूय असोक जालो. थोड्यांक पूण कशेय भाशेन तारण जोडून घेवंक हांव सगळ्यांक सगट जालो. शुभ वर्तमानान म्हाका वांटो मेळूंक शुभ वर्तमाना खातीर हें सगळें हांव करतां. देवाचें उतर. देवाचे उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. म्हजो गवली सर्वेस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. पोतून म्हणोया. म्हजो गवळी सर्वेस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. म्हजो गवली सर्वेस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. पांचवो चोरो मेळटा थंय म्हाका दिता आड पडूंक. शितोल व्हांवत्या उदकाशी तो म्हाका वाट दाखयता. म्हज्या निर्बोल जिवाक तो नव्यान दिता धीर गोठाय. सोबाब. म्हजो गवळी सर्वेस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. आपल्या नांवा खातीर तो नीज मार्गान म्हाका चलयता. कालक्या खोंडांतूय सांडल्यार कसलोच हुस्को ना म्हाका. दांडो आनी कोंके घेवन म्हजेशी उबो आसाय. म्हाका दीस रात सांबाळटाय. राखण करूंक धीर दिताय. सोबाब. म्हजो गवळी सर्वेस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. म्हजे दुस्मान घुस्पट्टात, पळेतात थोटाक जातात. तांचे मुखार तूं म्हाका जेवण वाडटाय रुचीचें. म्हज्या माथ्यार आनंदान धमधमीत तेल वारोयलाय. खुशालकायेन मुरगोडटा म्हजो कांसो भोर ओत्ता. सोबाब. म्हजो गवळी सर्वेस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. तुजी काकलूत भलेपण दर दिसा म्हजेर व्हांवतात. ओचीत घरांत देवाच्या म्हजें ठिकाण सदांकाळ. सोबाब. म्हजो गवळी सर्वेस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. उद्गार. Sorvesporak, soy sorvesporak, sorvesporak, soy. जाता तें जावं सगळ्या वस्तूंनी आर्गां दियात, कित्याक जेजू क्रिस्ता सवें तुमी तशेंच केल्लें देवाक जाय. Sorvesporak, soy sorvesporak, sorvesporak, soy. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या.
जेजू नाजारेताक आयलो. थंय तो ल्हान व्हड जाल्लो आनी आपले सवये प्रमाणे सोनवारा दिसाक देवस्थानांत गेलो आनी वाचूंक उबो रावलो. इजायास बाखणाराचें पुस्तक ताका काडून दिलें आनी पुस्तक उसयतना अशें बरयलेलें आसा तें ताका मेळ्ळें. ताणें म्हाका अभिशेक केला देखून सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. गरिबांक बरी खबर दिवंक, कैद्यांक सुटका परगटूंक आनी कुड्ड्यांक परतून नदर दिवंक, जुलुमांक सांपडलेल्यांक सोडोवंक आनी सर्वेस्पराचे मजतीचें वरस्त कळीत करूंक ताणें म्हाका धाडला. आनी पुस्तक कोंवडून ताणें सेवका कडेन परत दिलें आनी बसलो. देवस्थानांत आसलेल्या समेस्तांचे दोळे ताचेर लायलेले आसले. तेन्ना ताणें तांकां सांगूंक सुरू केलें, हें शास्त्र लिखीत जें तुमी आतां आयकलां, आयज तें खरें जालें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. प्रितीच्या मोगाळ भावां भयणीनो, जायत्या गांवांनी आमी रिडेम्पटोरिस्ट पाद्री मिसावांक वेतात आनी एक सोय आमची हे मिसावांक वेतात तेन्ना एक परंपरा कशी, मिसाव जावचे आदीं दर एका घोराब्यांत भेट दिवन आमी ह्या मिसावांक व रितीराक लोकांक आमंत्रण दितात, एका पवणे कशी. आनी अशेंच एका गांवांत आमी मिसावांक गेल्ले कडेन एका घोराब्यांत हांव भितर सरलो. आंथरुणार आसलेली आवय कुमसार जावंक सोदता म्हणून म्हाका तिचे दुवेन सांगलें. हांव भितर सरलो, तिचे लागीं उलयलो आनी उलयता आसतना रडोंक लागली आनी म्हणोंक लागली, हांव एक पातकीण, म्हजे पांय धरलेले आसात, म्हजी एक कुडीचो एक भाग सारको चलो ना, धरून पडलेलो आसा आनी म्हज्या पातकाक लागून देवान म्हजेर शिराप घातला. आनी म्हजो हो प्रश्न तिका अशे भाशेन जालो, कित्याक म्हूण तूं अशें म्हणटाय, देवान तुका खास्त लायल्या म्हणून. सगळींच आमी पातकी न्हय आनी पातकी जावनूय देवान आमचो मोग केला आनी आमची पातकां देव भोगशिता. कितलीं वर्सां जालीं वो कितले दीस जाले तूं कुमसार जाल्यार. आनी ती म्हणूंक लागली, एक सुमान पासून जावंक ना, गेल्या सुमानाक जेन्ना पादविगार कुमन्या हांव घेवन आयलोलो हांव कुमसार जालेली आनी तरूय आसतना म्हाका दिसता हांव पातकी म्हणून. हांवें म्हणलें, कोणें सांगलां तुका? आनी तिणें ही खबर आमकां सांगली. कांय म्हयने आदीं खंय हे वस्तोरेन चिंतलें आपूण रितीराक वेतली म्हणून. आनी एक भावार्थ आसलो, काळजांत एक आशा आसली, हांव रितीराक वचोन बरी जावन चलोन परतून येतली म्हणून. जेन्ना तिका गाडयेन घातली आनी तिचें व्हील चॅर खंय घालताली, ती म्हणोंक लागली, घोडये म्हाका व्हील चॅराची गरज आसची ना, व्हील चॅर हांगाच आसूं, गरज पडल्यार रेतीर काबार जातोच आमी हाडचें. ती रेतीराक गेली खंय आनी परतून आयली आनी दुबाव विणे ती आसा ते परेन व्हील चॅर निमण्या दिसाक रेतीराक व्हरोंक पडलें. आनी जेन्ना परतून आयली तेन्ना तिचें सिरविदोर येवन तिका अशें म्हणूंक लागलें, खंय कोंकणें तें दुसऱ्या धर्माचें खबर नासली आनी अशी ताका सांगूंक लागली, घोडे तुज्या पातकाक लागून तूं बरी जावंक ना, अशी शेजारी म्हणटाली. पळयात तिका व्हील चॅर नासतना घेवन गेल्ली आसा. आपल्या जिविताक पळयल्यार देव तिच्या जिवितांत देणी दिवचोच ना. आमकां खबर आसा परतूनच ती व्हील चॅराचेरूच परतून येतली, कित्याक आपल्या जिवितान वायट केलां तिचें फारीकपण तिका दिवंक पडटलें. प्रितीच्या मोगाळ भावां भयणीनो, जायते फावटी असली गोत आमची जाल्ली आसा. देवान आमकां बूद दिल्या, देवान आमकां चिंतप दिला, देवान एक काळीज दिलां. तरी पूण हें काळीज, आमचें तोंड, आमचें मन आमी देवाक जाय तशें वापरूंक विसरता. जायते फावटी बरें करूंक जातालें, बरें चिंतूंक जातालें, बरें उलोवंक जातालें आनी बरी भावना काळजांत रिगोवंक जाताली, मोग करूंक हें काळीज वापरूंक जातालें, पूण तें आमी वापरूंक ना. आयचो विशय म्हणटा, मारे भाशेन आमी बरी खबर परगटाव तेन्ना जेजूचे कुशळकायेचे आमी गोवाय जाता.
जेजूची खुशालकाय, जेजूचे बरी खबर कशे भाशेन आमच्या जिवितांतल्यान आमी परगट करूंक जाता काय. आयची दोनूय वाचपां अशें करूंक आमकां उस्कायतात. पयल्या वाचपान भाग्योन पावलो म्हणटा, जरी तर शुभ वर्तमान हांव परगट करिना जाल्यार म्हजें खोटा. ही म्हजी जबाबदारी, हो म्हजो एक सोयेग न्हय. दिस इज नॉट अ प्रिविलेज, इट्स माय रिस्पॉन्सिबिलिटी, इट्स माय रायट टू प्रोक्लेम द गॉस्पल. वो टू मी इफ आय डोंट प्रोक्लेम द गॉस्पल, ही सेज. पवित्र पुस्तकान शुभ वर्तमानान आमी आयकलां, इजायास प्रवादाचे पुस्तकांतलें उतर जेजू वाचता. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा आनी म्हाका अभिषेक केला देवाचें उतर परगटूंक, गरिबांक बरी खबर दिवंक, कैद्यांक सुटका परगटूंक, जेजूचें देवाचें कृपेचें वरोस परगट करूंक. हें जेजून केलां म्हणून न्हय, पूण आमकां दर एकल्याक हें देणें मेवलेलें आसा. बावतिजमा वरवीं आनी क्रिस्मा वरवीं आमकांय पवित्र आत्म्यान मागल्यांत. आनी हें जेजूचें जें मिसांव आसा बरी खबर परगटपाचें, तें मिसांव आमकांय आयलेलें आसा. तर एक बरो क्रिस्तांव कसो कशे भाशेन आमच्यान देवाचें उतर परगटूंक जाता काय. कसलीच घडणिती जावं, कसलोच काळूस तो जावं, पयले सुवातेर जेन्ना आमी थंय वेतांव आमच्या मनांत हो विचार आसूंक जाय, ह्या घडणेंत देवाची खुशी कशे भाशेन आमच्यान सोदूंक जाता काय. हो नियाळ आमच्या मनाक जावंक जाय. चकचकता तें भांगार आसना म्हूण ही म्हणणी आमकां पुर्वजांनी दिल्ली आसा. आनी तशेंच आमच्या मनांत आमी सोजमून घेवंक जाय. जें दिसता तशें नासता. घडयेक तो मनीस वायट जालोलो आसतलो, जी काणी हांवें तुमकां सांगल्या, जी खबर तुमकां हांवें सांगल्या, घडये तिणें जिवीत आपलें वायट जियेल्लें आसतलें. आनी कित्याक कसल्या कारणाक लागून तिका हें दुयेंस जालां सांगूंक जायना. तरी पूण तिच्या वायटाक लागून हें दुयेंस तिच्या जिवितांत जालां म्हणून शेजारी उलयतालीं, आमकां हो दर्जो कोणें दिलो दुसऱ्यांची नीत करूंक. आनी ताकाच लागून घडयेक तिच्या जिवितांत हें दुयेंस जायत्या जाणांक जाता तशें जालां आसतलें. पवित्र पुस्तकानूय जेजूकूय असलो प्रश्न घालतात, तो कुड्डो जाला तो कोणाच्या पातकाक लागून, ताच्या पातकांक ओ ताच्या आवय बापायच्या ओ पुर्वजांच्या पातकाक लागून. आनी जेजू म्हणटा ताच्या ओ पुर्वजाच्या पातकाक लागूनूय, पूण देवाक मोहिमा मेळचे खातीर तो कुड्डो जाला आनी त्याच मोहिमेक लागून हांव ताका म्हणटा बरो करता म्हणटा. मोगाळ भाव भयणो, कसल्या कारणाक लागून वायट कोणाच्या भितर सरता आमच्यान सांगूंक जायना. पूण जेन्ना असल्यो वस्तू आमकां दिसती पडटात, आमच्याच भितर आमी नियाळ करूंक गरज आनी विचार करूंक गरज. सायबा, तुजी येवजण ह्या घडणेंत कसली काय. तुज्याच जिवितांत जेन्ना वायट जाता तेन्ना आमी विचारूंक गरज, हे म्हज्या घराब्यांत म्हज्या जिवितांत हे घडणेचो अर्थ कितें काय. तेन्नाच आमच्या तोंडाचेर जीं उतरां भायर सरतात ती माणसुकेन भायर सरतलीं. दुसरे सुवातेर मोगाळ भाव भयणो, जायते फावटी आमकां दिसता देवाचें उतर आमी वापरलें म्हणटच आमी बरें काम केलें म्हणून. पवित्र पुस्तकानूच बरयलेलें आसा, देंवचार पासून देवाचें उतर वापरता वायट करूंक, जेजूक ताळणेंत घालूंक. जायत्या दुसऱ्या धर्माची ओ प्रोटेस्टंट जी आसात, देवाचें उतर आपल्याक जायते भाशेन वापरतात आनी म्हणटात हे भाशेन केल्यार हेंच जावंक जाय. देवाचें उतर एके तोर सादी बरी, दोन वाटेनी पाजलेले तोर सादी बरी. मोगाळ भाव भयणो, देवाचें उतर बरें करूंक वापरूंक जाता, ओ सैताना भाशेन वायटूय करूंक वापरूंक जाता. कशे भाशेन जेन्ना आमी देवाचें उतर वापरलां, बरेपणाक वापरलां काय. आनी ताकाच लागून तिसरी वस्त जी आमच्या मनांत आमी दवरूंक जाय ती, जें हांव उलयतां, जें हांव दुसऱ्यांक देख दितां, जें म्हाका दिसता हांव उतर परगट कोत्ता म्हणून, ताचो अर्थ कितें जातलो, ताचो शेवट कितें जातलो. वॉट इज द आउटकम ऑफ माय एडवायस. म्हज्या उतरांचो आउटकम कितें जातलो, ताचो शेवट कितें. बरें हाडपाचो ओ वायट हाडपाचो, दुस्पट करपाचो ओ एकवट हाडपाचो, बरेंपण करपाचो ओ वायट करपाचो. हें केन्ना आमकां सांगूंक जाता काय. पयले सुवातेर मोगाळ भाव भयणो, आमी आमकांच ते घडणेंत घालूंक गरज. जरी तर दुखी मनशाचे गरजेक तूं पावताय, तूंच तिच्या जाग्याक वच आनी विचार, कसलीं उतरां म्हज्या कानार आयकलेलीं म्हाका जाय काय. कितें
हांव त्या सुवातेर आसलो जाल्यार म्हज्या कानार पडलेली म्हाका आशा आसतली काय? मरणाच्या घरान जायते फावटी आमी भेट दिता आनी जायते भाशेचें उलयता. घोडेक तुमी अशें केलेलें जाल्यार तो मनीस वाचतलो आसलो. घोडेक हे दोतोरागेर गेल्ली जाल्यार हो मनीस वाचतलो आसलो. हो घोडेर तुमी असली वखदां ताका दिल्लीं जाल्यार तो साल्वार जातलो आसलो. कितें सांगूंक सोदता आमी? देवाचें उतर परगोडटा, बरी खबर परगोडटा, तांचें दूख लोव कोत्ता, वो तांचेर बोटां घालता आनी सांगता तुमी कितें तरी उणें केलां म्हणून तो सोंपला म्हणून. मोगाळ बाबा आनीक अशीच म्हाका उगडास येता. एका गांवांत विजीट कोत्तानाच एका घोराब्यान भितर सरले आमी. आमकां समुदायाचे वांगडी दाखयतात घरां आनी म्हणूंक लागली फादर तांच्या घोराब्यान कोण सोंपलोलो आसा. 2-3 दीस जाले मरण जालां. कसलें जालां सांगूंक ना. हांव भितर सरलो आनी तांकां विचार केलो कितें जालां, कशीं आसात तुमी? ती म्हणूंक लागली 2 म्हयन्यां भितर म्हजी धूव आनी म्हजो पूत सोंपलीं. म्हजे धुवेन जीव दिलो, म्हजो पूत उपसयोग जावन मेलो, एक्सिडंट जावन मेलो. 10 मिनटो त्या घरांत हांव रावला मोगाळ भाव भयणीनो. जेन्ना मागणें करूंक सुरू केलें उतरां येवंक नात. कितें म्हणटलो, कसलें उतर तांकां सांगतलो, देवाची येवजण हे घोडणेंत कशे भाशेन सांगतलो, सजमोंक ना. निराशी जावन परतून आयलो आनी म्हज्या मिशन सुपिरियराक सांगलें फादर दीस हॅपन्ड. म्हज्या लागीं उतरां आसोंक नात, फकत तांकां आशिर्वाद दिवन भायर सरलो हांव. आनी म्हणूंक लागलो बरें केलें. जायते फावटी ओगेपण सांबाळ्यार पासून देवाचें उतर परगट करूंक जाता. आनी मोगाळ भाव भयणीनो हें सदांच आमच्या मनाक दवरूंक जाय. जायते फावटी जेन्ना आमी आमचें उतर दिवंक सोदता वायट घडत ओगेपण सांबाळून शांतीन ओगीच तर आमच्या तांच्या सांगाताक वेळ सारलो जायतें बरें जातलें. तर खंयसर देवाचें उतर ओ बरी खबर परगटूंक आमकां आपयतात काय देव? कसलेय परिस्थितींत मोगाळ भाव भयणीनो तुज्या घोराब्यांत, तुज्या वावराच्या जाग्यार, तुज्या इश्टा मित्रां सोबें तूं इगोर्जेन जाता तेन्ना, दुसऱ्यांक मेवता तेन्ना सगळेच वाटांनी तुज्या जिवितांतल्यान, तुज्या कोर्नांतल्यान आनी तुज्या उतरांतल्यान आमी देवाची बरी खबर परगटूंक गरज. तर आयज मोगाळ भाव भयणीनो विचार करुया कशे भाशेन आमी देवाची बरी खबर आयज परगटतली, कशे भाशेन म्हजी उतरां जीव दितली, कशे भाशेन कैदी जालेल्यांक आमी सुटका परगटतली. दर एक घडणेंत दर एक भाशेचो जाबाब आसतलो आनी ताकाच लागून दर एका दिसाक आमी नियाळ करूंक गरज. सायबा तुज्या उतर म्हज्या कानार पडलां, हें उतर दुसऱ्यांक दिवंक म्हाका आदार दी. बरे भाशेन दुसऱ्यांच्या जिवितांत बरी खबर दिवंक म्हाका आदार दी. आंकवार मारिया एलिझाबेथीक भेट करूंक गेली तेन्ना तिच्या उतराच्या आवाज कानार पडलो तेन्ना तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बालकान खुशालकायेन उडी मारली. हो विचार आमकां सगल्यांक. पवित्र आत्म्यान भरलेलीं मनशां आमी, क्रिस्तांव मनशां आमी. जेन्ना दुसऱ्या सोबें आमच्या उल्याचो आवाज तांच्या कानार पडटा तांच्या भितर खुशालकाय येता काय? होच नियाळ कोत्ताना जेजूचे बरें उतर परगटपी, खुशालकायेची खबर परगटपी गोवाय कशें आमकां केल्यार पुरो म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी मागून घेवया. आमेन. उबी रावया आनी आमची गरजो, आमची मागणी बापा मुखार घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी मारया भशेन आमकां ल्हानवीक हुस्क्यान बोळलोली आनी सदांच देवाची खोशी करूंक आपल्या जिवितांतले देखी आनी प्रवचनां वरवीं शिकयल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया.
दोयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय आमची काकूत कर. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी झुजांचो हात्यारांक तयार करूंक आनी विकते घेवंक जो दुडवांचो कोर्स करतात तो उणो करूंक तेच दुडून नागरिकांच्या भलायके खातीर वापरूंक तांकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया. दोयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय आमची काकूत कर. जायतीं आमची भाव भयणां कोरोना व्हायरस पिडेक लागून दुयेंत आसात. ती बेगीनूच बरी जावंक आनी सोडपूच करतल्या वयजांनी बेगीनूच ह्या व्हायरसा आड वासीन सोडून काडूंक आनी सगळे आदले पोरी नव्यान चालू जावंक देवाचो आदार मागुया. दोयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय आमची काकूत कर. पिडेवंत्याची गोडची शेजारी म्हत्वाची भावा भयणां दोतोर नर्सी आनी हेर दुसरे पिडेवंताची जायती सेवा चाकरी करतात. असलो वावर करूंक तांणी आपली उमेद नवसरूंक आनी ह्या तांच्या त्यागी वावराक देवाचो भरपूर आशिर्वाद तांणी अनुभवूंक आनी जेजूचे गवाय जावंक मागुया. दोयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय आमची काकूत कर. आयच्या नव्यानाची मांडावळ करतली सांत आतोन नावेती आनी सांत मातेव मानशेर आनी मायणा भाव भयणां सदांच आपल्या वावरान देवाक फुडें दवरूंक आनी बरी खबर परगटून मारये भशेन जेजूचे कुशालकायेचे गवाय जावंक ह्या मिसा बलिदानान मागुया. दोयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय आमची काकूत कर. आमच्यो आनिकूय गरजो आमी देवा मुखार घालुया. खेरीतपणी ह्या वेळार मागुया जांच्या जिवितान आमी बरेपण हाडूंक जाता तेन्ना देव आमचे सोवे आसूंक आनी आमच्या कोरन्या उतरां आनी मोना वरवीं दुसऱ्यांच्या जिवितान खुशालकाय हाडूंक आमकां आदार मागुया. जायते फावटी आमी अशें करूंक विसरल्यांत आसतलीं तरी पूण ह्या वेळार देवाक आयतीं जावन आमची मागणी उबारुया. दोयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय आमची काकूत कर. देवा आमच्या मोगाळ बापा आमच्या जिवितांत सगळी खुशालकाय तूंच दीत आसाय. ह्याच तुज्या उदारपणाचेर पातयेवन तुजे मुखार घातल्या ती मागणी दोयेन आयकून घे आनी तुजे कशे परमणे ती आमकां फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. कितें काताय त्या उड्या कितें काताय ते गाशी यादे बाबाच्या हातान कितें विधी दोता कितें काताय त्या उड्या कितें काताय ते
काशी याज्ञिक भावाच्या हातान कितें विधी दवरता मोसो होतो आनीक मोशे कालिसानी पोन मोसो संतोषानी दूर सगळी मोची जिंगाता. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या दातलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या एकल्याच पुताचे आवयचो भक्तीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदांच जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता. आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयोशे आमी करून फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापवंत म्हूण ओळखून आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवंत आंकवार मायेचो भक्तीन आमी आज उगडास कोत्ता आनी तुजे दिनवासनेचें गीत गावन तुजी कोनवालाय आमी वाक हाडटा. शेकान शेक पृथ्वीचेर कितलीं वर्तीं तुजीं विजमिता. सर्व काळी मनशाताय कितली अप्रिमीत तुजी दोयाळाय. तुजे ल्हानवीक चाकोन्नेचेर काकलुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सोडवणदार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदूतांचो दोलबार संतोशान तुका स्वाकांटा स्वर्गार. तांचे वाकाणेक आमचेय ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbaraco सर्वेस्पर तूं स्वर्गांनी संवसार बोला तुझ्याच वैभवान. ओ स्वर्गी तुका सोयसो सर्वेस्पराचे नावे येता ताकासून. ओ स्वर्गी तुका सोयसो तुका सोयसो. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताचे काल्स नव्या आनी सासणीक कोराचें हें रगत. पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके बी तुमचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचे उडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागीन बापा, फिलीप नेरे आमचे गोली बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय.
पुरोजपणाचो बरवास धर्मल्यान ते आमचे बाबा बनीची कागद कोर जी कोण आयज एकसूरपणान मरून गेल्या तांचे पासत मागुया. तशेंच मायना मानशेर आनी नावेती आमच्या गोडची जी मरून गेल्या तांचे पासत मागुया. तांकां तुज्या ताकोदी मेळना सोमेस्तांक तुजे सोडीत मुगा मोळी पडूंक फावो कोर. आमा सोमेस्तांची आंगायकट्या देलांची आनी आयज जे आपलो वाडदीस संभ्रमतात आमची भयण मनीषा कुमार आपलो वाडदीस संभ्रमता आनी दुसरी आपल्या लग्नाचो दीस संभ्रमता तांचेर आशिर्वाद घाल. आनी पिडेत आसात ती आमची भाव भयणां ताका बरी कोर. भोव करून आमच्या गांवांत पॉझिटीव केसीस आसात तांकांय बरी कोर. अशें आंकवा मरे देवाचे माये सांगाती तिचे पती भाग्यन तुजे भाग्यन दवरमुता आनी सर्व कडेन तुका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बरोबर सासुच्या सुखान आमकां वांटो दी. ताचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोदवेदार बापा सोरवंदोनानी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. आमेन. आमच्या सोरवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणीत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान अंतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांनी सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासोटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेली संवसाराचे पाप काटिली आमची काकूत कोर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काटिली आमची काकूत कोर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काटिली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. होच तो जेजू क्रिस्त जेन्ना ताची बरी खबर परगट्टा ताकाच आमी परगट करता. आमच्या काळजांत येवंक तो आशेता. हे शेळेच्या जेवणाक आपयल्यात ती सगळीं सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगता परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान जेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान जेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक कधीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. कोविड-19 पिडा सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणें. दयाल देवा सगळे रोचणेक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडल्या खातीर आमचे मागणे दोन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर. ही पिडा जाल्यांक पेकोवणी पिडेक सांपडलोल्यांक आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती घोटाय दी. सोदपूस करतल्या वैजांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनान घाल.
पोरचे खातीर फावो तसली पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता. हे मागणी आमी कोत्ता त्याच क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा, तुजे पुताचे आवयचो उगडास काडून हे पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सोडवंडरा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरलें. आंकवार मारेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस अदीक भरून आमचें जिवीत ताणें सोडयलेल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान देवाची बरी खबर परगटूंक तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. ह्याच्या नव्यानाचे मांडावळ करतरी सांतातून हांवें ती तशेंच सान मातयेव मानशेर आनी मायना हे सगळ्या कुटुंबा पासून वाचता आनीक देवा तुमचेर सायबिणीचे मजतून आशिर्वाद घालचो. फेस्ताक आमी 3 मिसां दवरतले. पयलें मीस 6:30 वरांचेर, दुसरें मीस 8 वरांचेर आनी तिसरें फेस्ताचें मीस 9:30 वरांचेर. तर कोणाक येवंक जाय पयलेंच नांवां दिवची तुमच्या वाड्याच्या समुदायाच्या फुडाऱ्या लागीं. Doriacha taranoma, Doriacha taranoma. Devak poslole, Devak poslole mai. Aquari soda takwa, Aquari soda takwa. Sorgicha daranoma, Sorgicha daranoma. माग आमचे पासून बोबा घेवन पेदात साहेबिणी. आमकां फावो जावचे देवान बसायला ते. प्रार्थना सर्वेस्पर आमचे बापा तुझ्या पुरसाक कुर्सार उबाळो तेन्ना ताची आवय ताच्या कोश्टा दुखींनी वांटो घेवन कुर्सा मुळा उबी आसली. सासणाचे जाणवायची तुजी मांडावळ ओळखून ह्या संवसारान जेजूच्या कोश्टांनी मोगान वांटो घेवंक आनी स्वर्गाताच्या पुनर्जीवनपणांत भागीदारा जावंक आमचे दुखेस मायेचे विनवणेन आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमया जेजूचे नांवे. आमेन. देवाचो आदार आमचे सोबे आसूं. आमेन. आमी कोमण्यान 2 वाटेन बांदतले. हे वाटेन आनीक दुसरे ते वाटेन सो ते वाटेन कोण आसा ती थंयसरूच रावची आनी ते वाटेन आमी भायर वेतले. Jesu, mongkar lutar, kitlo mobile samso. Amche soshi, disrat rauta, amka sambat soloita. Tamche pogor, erkor nazar, subur priti kotolo. Aplo sana, amka dita, warto divik mogatso. Aplo sana, amka dita, warto divik mogatso.
Maryi सदांचा दार तुझो जावं शेवट ह्या मागण्याचो उदान तुका केल्या देखून आतां आसरो पातक्याचो सदांच जाय तो आलाशिरो इमाही आमकां तुजो सदांच जाय तो आलाशिरो इमाही